मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आज आमी निमाण्या ब्रेस्तरचो संभ्रम भक्तीन आचरण करन आसां. आयच्या संभ्रमांत 3 वर्ती घडीत आमी नियाळून आसां. येवक्रिस्ताचें स्थापन याजकी दिक्षा आनी जेजून आपल्या आपोस्तलांचे पांय धुल्ली घडीत आमी नियाळून आसां. वय येवक्रिस्ताचें स्थापन जेजून निमाण्या जेवणार आसतना पास्काचें जेवण येवक्रिस्ताचें जेवण जावन ताणें भरलेलें ताका नवो आनी संपूर्ण अर्थ दिलो. जेवणार तो आसतना उंडो घेतलो. ताणें सांगलें हें म्हजी कूड आनी वायनाची काल्स घेवन हें म्हजें रगत म्हणून येवक्रिस्ताणें स्थापन केलो. आनी अशें येवक्रिस्ताचें जेवण आनी येवक्रिस्ताणें स्थापन करून तो आमी जिविताचो खाण जाला, आमी जिविताचो उंडो जाला. येवक्रिस्त संभ्रम म्हणून तो आमचो सोडणार जाला. क्रुसाचेर आपलें बलिदान भेटोवन घेवन ताणें आमकां पातकांतलें सोडयलां. अशें येवक्रिस्त संभ्रम म्हणून जेजू सदां आमचे मदें हाजीर रावता. आमी ह्या संवसारांत सर्गीच्या वाटे चमकतना आमकां ज्या जाल्ले बोळांनी घटाय तो दिता. आनी तशेंच येवक्रिस्ता वरवीं आपलो मोग तो आमकां दिता. आपलो गुंडायेचो संबंद आमचे थंय आसा करता. येवक्रिस्तान आमी भाग घेतल्या वरवीं आमचो संबंद जेजू लागीं आनी एकामेका लागीं वाडटा. येवक्रिस्तान आमी भाग घेतल्या वरवीं आमी ह्या संवसारांत सर्गीच्या वाटेन चमकूंक आमकां जासलो आदार आनी बोळ आमकां न्ही घटाय जेजू आमकां दिता. तर असलें बोळ आनी घटाय येवक्रिस्तांत टापून आसा. त्या दिवन आमी येवक्रिस्तांत सदांच भक्तीन भाग घेवंक जाय. तशें याजकी दिक्षा जेजून आसा श्रेश्ठ याजक. ताणें मिसाचें बलिदान पयलें भेटयलें आनी आपल्या आपोस्तलांक सांगलें हें म्हज्या उडासा करा. ह्या उतरा मार्फत येवक्रिस्त संभ्रमचें भाग जेजून आपल्या आपोस्तलांक दिलें. तर केदें वर्तें भाग जेजून अस्कत आपोस्तलांक दिल्लें आसा. ते देखून आज आमी सर याजकां पासून मागूंक जाय आनी तशेंच सर याजकांनी धन्यान वार्गां दिवंक जाय. अस्कत जाल्यार देवान तांकां वर्तें याजकपणाचें भाग फावो केला. जेचे प्रतिनिधी जावचें जेच्या नांवान येवक्रिस्त संभ्रमचें भाग जेजून आपल्या आपोस्तलांक दिले बरी सर याजकांक आयच्या दिसा ताणें फावो केला. त्या देखून सर याजकांनी आपणा मेळयलें हें भाग सांबाळूंक जाय. पवित्रपणान हें याजकपणाचें जिवीत ताणें सारूंक जाय. तशें सर लोकांनी याजकांक फावो तो मान आनी गौरव दिवंक जाय. कित्याक याजक आमच्या जल्मांतान मरता वरेग आमकां देवाचें आशिर्वाद आमकां जोडून दिता. ताच्या मुखांतर जेजू आमकां ताचो मोग ताची काकूळट आमकां बोक्षण आनी आशिर्वादां याजका मुखांतर तांच्या सेवे मुखांतर आमकां फावो करता. ते देखून याजकांनी तांचें जिवीत पवित्रपणान सांबाळचें आनी लोकांनी याजकांक फावो तो मान आनी गौरव दिल्यार जेची सर आशिर्वादां मोग तांच्या जिवितांत ती जोडूंक शकतात. तशेंच जेजून आपल्या आपोस्तलांचे पांय धुले. हें जेन्ना आसा एक वर्तें घडीत संवसारांत खंयच घडांतलें घडीत जेजून आपल्या जिवितांत आसा करून दाखयलें. वय धन्यान आपल्या सेवकाचे पांय धुवचे. देवूस मनशाचें चाकर जावचें हें आमी खंय पळोवंक शकना. जेजून मात्र आपल्या जिवितांत तें करून दाखयलां. त्या देखून जेजून आपल्या आपोस्तलांचे पांय धुवन घेवन आमकां व्हरतो संदेश दिला. तुमी सादे बळे जाया, कालते जाया, माया मोगाचे व्यक्ती जाया, सेवेचे व्यक्ती जाया म्हणून ह्या मुखान ताणें आमकां संदेश दिल्लो आसा. ते देखून आमी जेच्या पाटलाव करतना आमी सादे बळे जाल्ल्यार आमी एकामेकाचो मोग केल्यार, एकामेकाची सेवा केल्यार, एकामेकाच्या गरजान पावल्यार मात्र आमी ताचे खरें शीश जावंक पावता. ते देखून कितले आमच्या भाव भयणीचे पांय आमी धुयता, कितले आमी एकामेकाचो मोग करता, कितले आमी एकामेकाची सेवा करता, तितले आमी जेचे खरें शीश आनी पाटलावदारी जावंक पावता. असले संदेश आयचो संभ्रम आमकां दिवन आसा.